कितें दाखोवंक सोदता। आतां हे कितें करता खबर आहा, लेवटेता काम करता, लोकांक हांगा सगळे वाटेन त्रास करप आनी मागीर इलेक्शन येयलें न्हू, आतां 27 येतलें, मागीर कॉन्सुलराचें इलेक्शन त्या वेळार आमच्या मनशाक निकोडून घेया, आमी हें सगळें काम केलां। आतां लोक कितले सफर जाता पळया, हें पळया, ही घाण पळया, पळया, ही खडी हाडले, ही हांगा उडयले, पळय, हे हांगासर सगळें उडयलें, ही माती, थंयसर पावडर उडयल्या, येवपा वचपाक ती अडचण, येवपा वचपाची ती अडचण। ब्रिजाचेर जाल्यार ब्रिजाचेर खड्डे आसा ते पूर्ण काडा। आमी एकूच सजेशन दिल्लें की दोनूय पायपलायन आसा, दोनूय सायडीन काडा आनी रोड आपशिरून जातलो म्हणून, ते कांय करिना, फक्त कितें पयशे जाय, कित्याक 4x1चेर जी बायल आसा पळय तांकां पोसपाक जाय न्हू, म्हणून हे सगळे नाटकां चल्ल्या। ही दशा आसा न्यू वाड्याच्या ब्रिजाची। पळयले तुमी, हे आतां हांगासर खडी घालून दवरल्या, हे काडून दवरल्या, सगळे हांगासर जशें ते केला पळयात। आतां हे पायपलायन जर काडलेले आनी भायल्या सायडीन जर घातलेले, सहज 2 गाडयो वयता, पळया 2 गाडी सुट्टा हांगासर, पण ते वेवस्थीत गेले जाल्यार, पायप ना जाल्यार ते वयतले असले, बेश्टो तो ब्रिज नवो करता म्हणून हे झेत करून, हे पळया, हे सगळे हांगासर कशा रितीन, हे हांगासर ही पळया खडी, ही पावडर रस्त्यार घालून दवरल्या, हांगा अडचण केल्या, हो कचरो हांगासर, हे हांगासर सगळे, हे पळया, हे टॉयलेटी, मोबायल टॉयलेट हाडून बसयल्या, तेतून लोकांक सगळे घाण, सगळी घाण ही हे पळोवपाक पळया, हे सगळे, आनी लोक हांगासर कितें कितें जावन मरत आसा पळया। हे आतां काम 6 म्हयने जाले, हे अशें पेंडींग आहा, हे सगळे पेंडींग आहा। हे पायप 2 आसा ते हेवटेन तेवटेन जॉयन करपा, हे कित्याक म्हयन्याचे म्हयने काडचे पडटा कांय कळना आमकां, म्हयन्याचे म्हयन्या कित्याक काडचे पडटा काय म्हणून पळया, पळय कशें हांगासर जाता, तुमकां पळयलें न्हू, सदांचेर हांगासर अशें जालां, हे करिना, काम करिना, जे करूंक जाय ते काम करिना हांगासर। कशें दवरलें तें आयडिया ना, पळय हे सब दिखा, हे आतां ट्रान्सफॉर्मर बसयला पयरूच, ह्या ट्रान्सफॉर्मर आमच्या निवड्यात लायट गेली तर ते लायटीच्या मनशांनी, इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे वायरमॅनांनी कशें काम करचें, हे अशें फोण घालून दवरला, त्या भुरग्यांनी कामां कशीं करपाची पळया, हे कशें करून दवरला ते। आतां 6-7 म्हयने ओपन 2 पायप हांगा हाडून हे अशें कवर करपाक, हे हेवटेन कितें बांदता ते मागीरचे मागीर बरें आहा, पूण हे तरी काम पूर्ण करूंक जाय आसलें, हे हांगा अशें उडयल्या, ही हांगा अशी म्हणजे कितें करूंक सोदता, कितें दाखोवंक सोदता। आतां हे कितें करता खबर आहा, लेवटेता काम करता, लोकांक हांगा सगळे वाटेन त्रास करप आनी मागीर इलेक्शन येयलें न्हू, आतां 27 येतलें, मागीर कॉन्सुलराचें इलेक्शन त्या वेळार आमच्या मनशाक निकोडून घेया, आमी हें सगळें काम केलां। आतां लोक कितले सफर जाता पळया, हें पळया, ही घाण पळया, पळया, ही खडी हाडले, ही हांगा उडयले, पळय, हे हांगासर सगळें उडयलें, ही माती, थंयसर पावडर उडयल्या, येवपा वचपाक ती अडचण, येवपा वचपाची ती अडचण। ब्रिजाचेर जाल्यार ब्रिजाचेर खड्डे आसा ते पूर्ण काडा। आमी एकूच सजेशन दिल्लें की दोनूय पायपलायन आसा, दोनूय सायडीन काडा आनी रोड आपशिरून जातलो म्हणून, ते कांय करिना, फक्त कितें पयशे जाय, कित्याक 4x1चेर जी बायल आसा पळय तांकां पोसपाक जाय न्हू, म्हणून हे सगळे नाटकां चल्ल्या। हे लोकांची पयशाची वाट लायता ते अशें तेवडेन पण हे आतां टॉयलेट बांदून काडला, हे केन्ना पूर्ण करपाचें केन्ना, हे कितें म्हणटा ते मोबायल टॉयलेट, ही मोबायल टॉयलेटीन लोकांनी बसून हांगा घाण पडल्या, वास येता हांगासर। बरेले टॉयलेटीचे मोडला ती टाकीत तरी व्हडली बांदपाची जाल्यार वालोर आसलो,
कसले करून दवरल्या निवाड्याचे लोकांक. दुसरी गजाल आनी ते दीस येवन इन्स्पेक्शन करून गेले ते टाकयेचे, ते दीस येवन इन्स्पेक्शन करून गेले. आता केन्ना काम चालू करूं ते मोडोन पडोंक जाय लोकांचे, कितें तरी जावपाक जाय. आनी केन्ना करतले ते तशें सगळें पडना, पडनाक पडोन वचोंक ना. इलेक्शना वेळार फक्त दाद दाखयतले आमी केला न्हू, आमी केला आनी कितें तरी आसत घेवप आनी आमी जिखले, आमी आमकां जिखपा सारकें सगळें फालतुगिरी करप आनी आमी हे त्रास काडप. पळय जाता इतले बेगीन हेंच्यांनी हें काम पूर्ण करपाक जाय. हें जर पूर्ण करिना मागीर हांव कितें करता तें पळय. अडचणीन ह्या इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाच्या लोकांक कशें काम करप तें पळय. पळयल्या आतां ही गाडी येयल्या आनी ते बाबडे हेवटेन तेवटेन तळ मळटा कशें वयर वचपाचें, कशें वयर वच. आनी हो सदांचोच कार्यक्रम, हो कार्यक्रम सदांचोच. पळया हो आतां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो लायट गेला म्हणून येयला, कसो देपा मारीत मारीत तो आतां थंय वयता पळय. म्हणजे तेका पडलो आनी एखादो फातर तेज्या पांयार पडलो आनी तो लीव मागीर काम उरलें. म्हणजे अशें हे करून दवरल्या कारणान तेका कितें तेणें करपाचें म्हाका तुमी पळय कसो उडयो मारता तो पळय. कुसलोलो ट्रान्सफॉर्मर घातला आनी तेका लागून 2-2 मिनटांनी 2-2 मिनटांनी लायट वचत आसता. तुम्ही पळयलें न्ही हायवे रोडार आतां त्या हायकोर्टान बंद केला पळय. रोखडे खांबे 3 दिसां भितर सामके 17 खांबे तेंच्यांनी काडले आनी आतां हे वर्सभर जालें आनी हे काम करपाक तांकां जायना. थंय मातसो आज्जेचो बटवो चड न्ही आनी ह्या लोकांक सतोवपाचें. कित्याक हांव रावता न्ही न्यू वाड्यार, म्हाकाय सतोवपाचें म्हणून हे काम अशें करता. म्हज्या बापायचें कांय वचना. तूं आनीक 4 वर्सां न्हू 10 वर्सां हें काम दवर, म्हाका कांय फरक ना. हांव एकटेच एकट्यानी वयतली बी एकटे उगडास दवर. पण अशें पळय तूं लोकांक सतयता पळय न्हू, हांव त्या आमदाराक सांगूंक सोदता तूं पळय लोकांक सतयता पळय न्हू अशें हें तुका भोगसाणें एक दिन आसाच. उगडास दवर. हायवे रोडार आतां कोर्टान ते बंद केले ते इतले खांबे फास्ट काडले म्हणून